Concerns have been raised over the poor and unhygienic condition of the public toilet near Salolim Dam. The facility is currently in an unusable state and poses serious health risks to visitors. The septic tank and soak pit are clogged, resulting in foul smell and overflow. The hand wash basin contains larvae, indicating mosquito breeding. Due to this neglect, tourists visiting the dam are unable to use the facility, and the unhygienic environment is creating a potential health hazard. हांव आसा सांग्यावयल्या सालावली डॅमाचेर आनी तुमकां सगळ्यांक खबरच आसतलें की सालावली डॅमार लोकल तशेंच गोंयचे भायले जे ट्युरिस्ट आसात ते हांगा येत आसतात आनी हे सुंदर अशें डॅम आसा आनी हे डॅमार हांवें खंय दाखोवन दिल्लें एकदां न्यूज करून की कसलीच थंय साधन सुविधा ना, टॉयलेट ना, पार्किंग करपा सारको जागो ना, लायट ना, हे सगळें दाखयतकीर खंय तरी आतां पळोवया हे GTDCले खंय तरी नवे जे हॉटेल टायप जे रूम जाल्ले आसा कॉटेजीस हे कॉटेजीसा बराबर हांगा ही पळया ती पब्लिका खातीर फाटल्याच्यान एक टॉयलेट बांदल्या. आतां ही बरी गोश्ट आसा टॉयलेट बांदली पूण आतां तेंचे भितरले तुमकां हाल दाखयता पळयात. ही आतां दोन सेक्शनां लेडीज आनी जेंट्स. हे पळयात लेडीज टॉयलेटीचे हाल पळयात केन्ना निवळच केली ना. कोमोडाक तशेंच सगळे पळय शेळो येयल्लो आसा, सगळे बुरशेपणां हांगा जाल्यार पॅम्परां ही पळयात हांगा अशी पडोन आसा खाचेन वास मारता सारको केन्ना निवळच केले ना अशें दिसता. तशेंच जेंट्स टॉयलेट पळयात जेंट्स हाल सामके बेकार आहा. हे पळयात हे हँडवॉश सगळं भरोन आसा भितर जळारांनी जे डेंगू मलेरिया सारखे जे आसा हे न्ही पेटे काडले अशें दिसता म्हाका. आनी हे पळयात अशें हे भितर पॅम्पर्स पडलेले आसा. हे पळयात हे हांगा निवळ करपाचें काम जें आसता हें हांगा केन्ना जालेंच ना अशें दिसता टॉयलेट बांदलेल्याक. आतां आमी म्हणटा अतिथी देवो भव आनी गोंय जें आसा हें ट्युरिजमाचेर डिपेंड आसा जाल्यार असली ही घाण पळयली जे ट्युरिस्ट हांगा विजीट करतात डॅमार तेणी समज अशी घाण पळयली जाल्यार ते गोंयचें नांव खंय तरी पेड्यार जाता आनी म्हणटात की खंय तरी गोंयाक अश्यो फॅसिलिटी आसा टॉयलेट सारकी ना जाल्यार आमी हांगा वचपाचें कशें विजीट करपाक. सो GTDCची खंय तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता की कितेंय कन्स्ट्रक्शन करता जाल्यार तेजी कॅर घेवपाक कोणाक दवरपाक जाय. आतां तुमी हें लिजार दिल्लें आसा अमृतारा म्हणून कोण रेस्टॉरंट जाल्यार खंय तरी तेंची बी रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता की अशी फॅसिलिटी खंय तरी दवरची न्हू जेणे गोंयचें नांव पेड्ड्यार जाता आनी डॅमार येवपी लोकांची खंय तरी संख्या बी कमी जाता आनी हेजे खंय तरी रेवेन्यूआचेर इम्पॅक्ट पडटा. सो सरकारान जाता तितले बेगीन खंय तरी अशी हें जे कारबार चल्ला बुरशीपणाचो तो खंय तरी पळोवपाची गरज आसा आनी ट्युरिजम मिनिस्टरान बी खंय तरी हांगा हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe and get notified.